जागतिक पर्यावरण दिस. ह्या पर्यावरण दिसाच्या निमित्तान संपूर्ण भारतीय गोंयकारांक आणि जे आमकां पर्यावरण सांबाळपा खातीर जेंचो मौलिक अशें योगदान आसा तांचे हांव खास करून म्हजे शेतकार भाव कश्टकरी समाज तांकां हांव शुभेच्छा भेटयतां. आज विलेज पंचायत वळवय आमच्या रोप वाटपाचे ह्या कार्यक्रमाक म्हजे बरोबर उपस्थित आसात आमचे सरपंच विनायकबाई वेंगुर्लेकर, उपसरपंचा बाय मिताली शेट, त्याच प्रमाणे आमचे पंच सदस्य काशीनाथबाई, सर्वेशबाब नाईक, मिसेस वेंगुर्लेकर, हांगा उपस्थित आशिल्ले सगळे जाणते म्हजे शेतकार भाव, ल्हान माणकुली भुरगीं, तुमकां सगळ्यांक म्हजो मायमोगाचो नमस्कार. पर्यावरण ऱ्हास जावपाक जायना आनी ताजे खातीर आमचे प्रत्येकाचें कर्तव्य जावन आसा. जें आमकां निसर्गान भरभरून दिलें ताजो सांबाळ करप आसतात. जशें आमच्या जिवनाक पशु पक्षी प्राणी हांकां वय वर्ष आसता तशेंच तरेचें तें झाडां पेडांक सुद्दां आसता. आणि म्हणूनच आमच्या प्रत्येकाचें कर्तव्य जावन आसा आमकां जर सुंदर जर जीवन जगपाक जर आमकां जर बरो जर श्वास जर घेवपाक जाय, नितळ आमकां गोंय जर आमकां दिसपाक जर जाय जाल्यार झाडां सुद्दां लावप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. आनी संपूर्ण भारतभर आनी खास करून म्हजें गोंय सरकार आज आदरणीय डॉक्टर प्रमोदजी सावंत हेज्या फुडारपणा सकयल असो तरेचो हो जागतीक पर्यावरण दिसाच्या निमित्तान संपूर्ण म्हणजे विलेज पंचायत आणि विंगड वाड्यांनी आज झाडां लावपाची आज एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाच्या माध्यमांतल्यान आमी आज हो कार्यक्रम आज घडोवन हाडिल्लो आसा. अशा वेळाचेर हांव झाडां लावन आमकां कितें मेळटा कितें ना मेळटा हें वारंवार वार्षिक आमी सांगताच, पूण एकूच हांव सांगतलो तेतून भितर एक समाधान जें आसा आणि प्रत्येकान आदरणीय आमच्या भारताचे पंतप्रधान श्रीमान नरेंद्रजी मोदी हांणी म्हणिल्लें आसा, एक पेड माँ के नाम. जशें आवय बापायन आमकां जन्माक घातिल्लो आसात, आवयन आमकां बोटाक धरून आज चलपाक शिकयलो, तें एक झाड आमकां सावली दिवपाचो प्रयत्न करतलो. कारण आवयच्या छायेन आवयच्या सावलेन आमी आज व्हड जाल्ले आसात, पूण ह्याच सावलीन आमी कोण आनी आमकां कितें जावपाक जाय, आमची जबाबदारी कितें ही आमच्या खांद्याचेर घेवप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. आनी आदरणीय पंतप्रधान नरेंद्रजी मोदी हांणें दिल्लो हो आवाज, हांणें दिल्लो हो एक आमकां एक ताकद ही आज पर्यावरण सांबाळपा खातीर आमी आज प्रयत्न करप हें तितलेंच म्हत्वाचें आसा. आनी हो तोच पर्यावरणाचो सांबाळ करपा खातीर हो सादोसो आमच्या विलेज पंचायत वळवयचो एक प्रयत्न आसा. हे सगळे कार्यक्रमाक उपस्थित आशिल्ले सगळे म्हजे ग्रामस्थ, पंच सदस्य आणि पत्रकार म्हजे बंधू भाव, तुमकां सगळ्यांचे हांव आभार व्यक्त करता. जय हिंद, जय.